प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आसरे टी व्ही पळयतना तुमकां सगळ्यांक देवाचे आशिर्वाद मागता हांव. देव तुमकां सगळ्या वाटेन तुमकां आशिर्वादान बरो दी म्हणून प्रार्थिता. आनी आसरे टीव्हीन वावुरतल्यांक सगळ्यांक देवाचे आशिर्वाद मागता हांव. हालेलुया हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देव दिता सुटका आनी आशिर्वाद. देवाची सुटका देवाचे आशिर्वाद आमकां बारीक गरजेचें जावन आसा. त्या शिवाय आमी ह्या संवसारांत आमी जिवन सकना आमी अनाथ जावन आसता. कित्याक म्हळ्यार देवाच्या आशिर्वादांनी आमकां पुराय सगळें हर एक ही आमकां मेळटा. नाजाल्यार आमी अनाथ, आमी एकसुरी आनी आमी खंय गेल्यारय आमकां एकसुरपणाचो भोगता. कित्याक म्हळ्यार सगळें आसूनय आमकां नातलें बरी. कित्याक जेजू क्रिस्त ना थंयसर कांयच ना. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. मगच न्हू देवाचें उतर आमकां सांगता सांजवाच्या वंजलांत अध्याय 14 18 मुखार सांगता, हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव तुमचे इशीं परतून येतलो. आनी थोड्या वेळान उपरांत हो संवसार म्हाका पळोवंक शकना. तुमी म्हाका पळयतल्यात. हांव जियेता देखून तुमी जियेतल्यात. हांव म्हज्या बापा थंय, तुमी म्हजे थंय, आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून त्या दिसा तुमी समजतल्यात. हालेलुया. कितलें बरें उतर जावन आसा. हांव बापा थंय, तुमी म्हजे थंय, आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हूण त्या दिसा तुमी समजतल्यात. खंयचो दीस तो खंय पर्टिक्युलर एक दीस मेरलो आसा की आज आमी क्रिस्ता विश्वास करता जाल्यार तो दीस आज जारी जालो आमच्या जिवितान. बाप पूत पवित्रोत्म सांगता आमचे थंय. बाप आनी पूत देवाचें उतर तुमकां सांगता की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना म्हणटा तो. आनी तो अनाथा बरी सोडून वचना. तो आमचे थंय आयलो आनी पयलें ताणें सुमार फुटीन ताणें जशें शरिरांत आसतना सांगलें उतर जाल्यार आत्म्यान तो आयलो, परतून देंवन आयलो. पेंतेकोस्ता दिसा आमी पळयता, बाकी हेरा दिसांनी तो दिश्टी पडलो. पूण हे संगती ताणें पयलींच सांगलें, हांव अनाथा बरी तुमकां सोडून वचना. देखून जेजू क्रिस्त सदांच आमच्या सांगता आसा. आमी अनाथ न्हय. हालेलुया. आमी अनाथ न्हय. तो मस्त जाणांच्या जिवितांत तोंड्यान चिंतचें, म्हाका ताणें सोडला, म्हाका हाणें सोडला, हांव एकसुरी, म्हाका तें म्हाका हें म्हूण मस्त जाणां चिंतात. पूण हांगा दिशिल्ल्या मनशाक मात्र तो विश्वास करिनाका. वय आमी ताचो मोग करीत जाय, पूण दिशिल्ल्या मनशाक न्ही. तो मनीस केदाळ सोडूंक पुरो, ती व्यक्ती केदाळ तुज्या पयस जावंक पुरो. पूण हांगा जेजू क्रिस्त जर तुका प्रॉमीस केलेलो, तो हांव तुका अनाथा बरी सोडून वचना म्हणटा तो. न्हीद जावन तो आमकां अनाथा बरी सोडून वचना. तो आमचे सांगता आसा. तो आमचे थंय जियेता. हालेलुया. तो सांगता त्या दिसा तुमकां कळटलें. कितें कळटलें? हांव बापा थंय, तुमी म्हजे थंय, आनी हांव तुमचे थंय आसा म्हणून. देखून आज क्रिस्त आमचे थंय आसा. हालेलुया. आमी मोगाचे न्हू क्रिस्ताक आमी भायल्यान सोदता, वस्तूंनी सोदता. आनी आमी हातान केल्ल्या वस्तूंच्या मुखार प्रणाम करून तातूंत आमी क्रिस्ता सोदता. देवाचो उपदेश सांगता आमकां, पयलो उपदेश, की आकाशाच्या सुकणी सावजांक, पृथ्वीर आशिल्ल्या प्राणींक, ह्या सागरांत आशिल्ल्या सगळ्या माश्ट्यांक हातान केल्ल्या कृतीक तूं भगवो नमस्कार करिनाका. हालेलुया. देखून ही हातान केल्ल्या कृतींक, हातान केल्ल्या वस्तूंक आमी नमस्कार करता. पूण आमच्या भितर आशिल्ल्या जेजूक आमी वळखना. तो जेजू आमचे भितर आसा सदां दीस आमचे भितर आसा. पूण आमी तें विसरून गेल्या. आमी भायल्या वस्तूंक पाती येता. देखून आज मोगाचे न्हू जायती आमी पिडेस्त जाल्या. मानसीक, आत्मीक आनी शरिरांत पिडा आमची वचना. आनी समाधान ना, संतोश ना, मोग ना. कित्याक क्रिस्ताक जर तुवें भायर दवरला जाल्यार कोणें तुका समाधान दिवचें? कोणें तुका गूण करचें? कोणें तुका वाड दाखोवची? कोणें तुका बरें जिवीत दिवचें? मोग कोणें दिवचो? कित्याक तो सगळें खजाना, सगळें भंडारच, सगळें आस्तच तुवें सांडलाय, ताका भायर दवरलाय तुवें. देखून आयच्या दिसा बरें करून आमी जाणूंक जाय, क्रिस्त आमचे थंय जियेता. हालेलुया. क्रिस्त आमचे भितर जियेता. आनी तो खुद्द सांगता, देवाचें उतर आमकां कितें सांगता, की हांव तुमकां अनाथा बरी सोडून वचना, हांव परतून येतलो. हो संवसार म्हाका पळोवंक शकना, तुमी म्हाका पळयतल्यात. कित्याक हांव जियेता, देखून तुमी जियेतल्यात. हालेलुया.
कितलें बरें वता. हांव जियेतां देखून तुमी जियेतल्यात. हांव खंय जियेतां, हांव तुजे थंय जियेतां. तुज्या काळजान, तुज्या शरिरान हांव आसा. तुज्या शरिरान हांव जिवन आसा. हांव तुजे थंय आसा. देखून हांव जियेतां देखून तूं जियेतलो. कित्याक जेजू आमचे भितर जिवन आसा. आमी ताका स्विकार केल्ले घडले तो आमचे भितर जीवन आसा. आमचे भितर जीवन आसलो जेजू तो जिवंत आसा. त्या दळा आमची विनाशी कुडी, आमची नासवची कुडी तो जिवंतच दवरता. आमचो आत्मोय जिवंत आसता. कित्याक देवांतल्यान आमकां आत्मो मेळ्ळा. देवान हें शरीर आमकां दिलां, ताणें आत्मोय आमचे भितर घाला. वो आत्मो आमी त्या आत्म्याक दांपून दवरला. आमी हरये फुडें देव आत्म्याक दांपून दवरता. कित्याक बापाचो आत्मो पुताक मेळोंक हरये फुडें राखून आसता. हरये फुडें राखून आसता. वो भितर आसलो आत्मो जावन आसा देवान दिल्लो आत्मो. तो आमकां ताणें दिला. आनी ह्या आत्म्याक पूत म्हणून आपयता देव. कोणें ताका सगळें स्विकार, कोणाक जेजू क्रिस्ताक कोणें सांजवांच्या वांजेला अध्याय 1 सांगता की कोणें ताका सगळें स्विकार केलें ती सगळीं देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें जोडून दिलें. हालेलुया. ते देवाची भुरगीं जावचे हक्क जोडून दिलां. ती जल्मल्ली रक्तमासांनी, सैमीक ओडणे वरवीं, आपल्या स्वंत कुशे वरवीं बगैर देवावरी जल्मल्ली. तर देवावरी जल्मल्ली कोण जावन आसा? देव कोण? आमचो बापूय. तर आमी कोण? आज मस्त लोकांक ते सांगूंक किल्लत दिसता, हांव देवाचो पूत. कित्याक जेजू क्रिस्तान म्हाका हक्क जोडून दिला. जेजू क्रिस्त मालगडो पूत आनी हांव ताच्या उपरांतलो पूत. आमी सगळीं क्रिस्ता वळखूनची देवाची भुरगीं, देवाचो पूत आनी धुवो जावन आसा. हालेलुया. देखून आमी बाप आमचो खंय जियेता, बाप आमचो खंय आसा थंय आमी आसा. भुरगीं आसले कडेन बाप आसले भुरगीं. बाप एका व्हडल्या हॉटेलांत, 5 स्टार हॉटेलांत, आनी भुरगीं वचून झोपड्यांत रावनात. तुवें तर बाप म्हणून विश्वास केला वयस जाल्यार, तुवें तो तुजो डॅडी म्हणून विश्वास केला वयस जाल्यार तूं ताचे सवयंचो आसाय. तेंचांग सांगता हांव बापा आसाय, बाप म्हजे थंय आनी तुमी म्हजे थंय आसतल्यात. देखून आमी एक फॅमिली जावन आसा. आमी एक कुटुंब जावन आसा. खंय बाप आनी पूत आसा थंय आमी आसा. आतां हें उतर सांगूंक हें उतर आमकां कश्टांचें पातयेवंक कश्ट. कित्याक तितलें मॅच्युर्ड जायचे आमी तितलें वाडचे. आमी संवसाराचे आमी कशें जावचे, आमकां मध्यस्थ जायचे, आमकां ताणी मागाचे आनी मागाचे तें पूर आमी मतीन दवरून आसा. मोगाचे न्हू केदाळा आमी बावतिजम घेता. सांजवांच्या वांजेला अध्याय 3 ते सांगता बावतिजम आमी बरयलां. बावतिजम केदाळा आमी घेता. बापाच्या, पुताच्या, पवित्र आत्म्याच्या नांवान बावतिजम घेता. केदाळा आमी उदकान पडून. बावतिजम म्हळ्यार मस्त टायपास आसा. हर एक बावतिजम न्हय. कित्याक म्हळ्यार बायबल कितें सांगता तेंच, जेजून कितें शिकयलां तेंच करचें. आमी सर्ती करूंक ना. आमची इच्छा, आमचें मायंड चलोवचें ना. आमची थिओलॉजी आमच्या मतीन घेवन भोंवचें न्हय. कितें देवान आमकां शिकयलां, जेजू क्रिस्त आमकां शिकयलां तेंच आमी करचें. कित्याक जेजू क्रिस्त उदकान पडून बावतिजम घेतलो. कित्याक म्हळ्यार आमकां ताणें दाखोवन दिलें. पूण आज ताचे बुदवण न्ही आमी आमची बुदवण कांय करना. आमी लोकांक आमी तांच्या वाटेन, जेजूच्या वाटेन आमी भडकोवंक आमकां कोणें अधिकार दिला. देखून आमी कितें क्रिस्तान सांगलां तेंच करी जाय. क्रिस्त ह्या उतरांत आमकां उलयता बायबला द्वारे आनी तो सत उलयता. हांवच सत आनी वाट आनी जिवीत. हालेलुया. देखून बावतिजम आमी घेतना बावतिजम घेतिल्ले कुडले आतां पयलें कितें आसलें, बावतिजम घेतिल्ले कुडले आमचें जनन सरगार जाता. कित्याक निकोदेमस येवन विचारता. निकोदेमस विचारता. कितें विचारता निकोदेमस? सांजवांच्या वांजेलांत पळया. फारिजेवंतल्या वर्गांतलो निकोदेम नांवाचो जुदेवाचो अधिकारी एक राती जेजू सरशी येवन म्हणालो, मेस्त्री, तूं देवान धाडलेलो शिकवणदार म्हण आमी जाणाव. आपणा सवय देव आपले करीत असले करीत तूं करता असलें आचार्यां कोणाचें न्ही करूंक साध्य ना. देखून जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सतच हांव तुमकां सांगता, परत्यान जल्मल्ल्या करीत कोणाकच देवाचें राज पळोवंक तांचें ना. निकोदेमस ताका म्हणालो, मनशान म्हातारो परतून जल्मूचें म्हळ्यार कशें? आपल्या आवयचे कुशींत परत्यान रिगोवंक जाणें जल्म घेवया तुवें? जेजून जाप दिली,
सत्य सांगून तुमकां जेजू जाप दिली, सत्य सांगून तुमकां सांगता, उदकांत आनी पवित्र आत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक शकना. रक्तमांसांतावन जल्मता ते रक्तमांसच, आत्म्यांतावन जल्मता ते आत्मीक स्वरुपाचे. हालेलुया. देखून बावतिजम घेतना आमी आमचे पोरणे सैम काबार जाता आनी आमी नवो मनीस, नवी रचना, जेजू क्रिस्ता विश्वास करून तर ती पोरणे सगळें गेले, नवी रचना, नवी सृश्टी. देखून नवी रचना जाल्ले कुडले आमचे पोरणे सैम गेल्ले कुडले आमचे जनन खंय जाता की ते बावतिजमाद्वारी आमची बावतिजमाद्वारी कोलोसाकारा बरयल्या पत्रांत आमी वाचया कितें सांगता थंयसर इल्लेशें. कोलोसाकारा बरयल्या पत्रांत 2:11 सांगता, क्रिस्त देन तुमकां सुनात केल्यान, पूण ती मनशाच्या हातान केल्ली सुनात न्ही. बगैर तुमची पातकी कूड तुमचे तावन कातून उडयल्या ती क्रिस्ताची सुनात. पवित्र स्थाना वरवीं क्रिस्त सांगता तुमी निखेपिल्यात, मात्र न्ही ताचे सवय तुमकां जिवांत उठयल्यान. हालेलुया. कित्याक क्रिस्ताक मरणांतलो जिवांत उठयल्ल्या देवाचेर तुमी दवरलेल्या विश्वासा वरवीं तुमचे थंय हें सगळें घडलां. वय आमी क्रिस्ता थंय परतून ताचे सवय तुमकां जिवांत उठयल्यान. आमकां आतां जिवांत उठयल्यान आमी मेल्ल्या आतां आमकां जिवांत उठयलां, क्रिस्ताचे सवय आमकां जिवांत उठयलां. पूण जें मेल्लें आसा तें पोरणे, तें जिवांत उठयलें आसा तें शाश्वत. हालेलुया. तें आत्म्यान जल्मल्लें, पयलींचे कुडीन जल्मल्लें रक्तमांसान. ताका आतां आमी वाचलें वदळ 3 अध्यायांत की रक्तमांसान तें खूब जाता, तें रक्तमांसच. आनी कितें सांगता हांगासर, आत्म्यान जल्मल्ले करीत कोणूच देवाच्या राज्यान प्रवेश जावंक शकना. रक्तमांसांतावन जल्मता ते रक्तमांसच, आत्म्यांतावन जल्मता ते आत्मीक स्वरुपाचें. आत्म्यांतावन उपजता आत्म्यान तें आत्मीक स्वरुपाचें. देखून आमी दुसरे फावटी जल्मता आत्म्यान जल्मता. मग बारीक आमी समजूनची गजाली बारीक आमी ह्या उतराक आमी गुंड वचचे, चीत दिवन आयकचे. पयलीं आमी जल्मल्या पृथ्वीचेर, आतां आमी जल्मता बावतिजम घेतले घडले पृथ्वीचेर न्ही. कित्याक म्हळ्यार ही कूड पृथ्वीची, ही आयल्या पृथ्वीतावन ह्या पृथ्वी काबार जाता वयता तातूंच. जाल्यार मनीस जगता ह्या कुडी खातीर मात्र, शमिस्त्री खातीर. पूण जे आमी दुसरे फावटी जल्मता परतून जल्मता तो आमचे भितर आशिल्लो आत्मो, आमचे भितर आशिल्लो आत्मो तो खंय तो परतून जल्मता सर्गार. म्हळ्यार आमी आतां दुसरे फावटी जल्मोवचें देवाच्या राज्यांत. पयलें जल्मोवचें पृथ्वीचेर, तें रक्तमांसान जल्मलें, आतां आत्म्यान जल्मोवचें. ताका खातीर देवाचें उतर आमी वाचलें. ती जल्मल्ली रक्तमांसान न्ही, ती जल्मल्ली रक्तमांसान न्ही. हांगा वाचलें आमी कितें, देवाची भुरगीं जावचें. अध्याय 1 हांगा सांगता 1:12, देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें जोडून दिलें. ती जल्मली न्ही रक्तमांसा वरवीं वा कुडीचे सैमीक वडणे वरवीं वा मनशाचे कुशे वरवीं, बगर देवा वरवीं. हालेलुया. मग देवा वरवीं जल्मले आमी. दुसरे फावटी आमचें जल्म आसा आमचो आत्मो तो देवा वरवीं. देवा वरवीं जल्मल्ले आमी देवाची. देवान आमकां जल्म दिलो जाल्यार आमी देवाची भुरगीं, देवाचो पूत, देवाची दुव. देखून देवा वरवीं जल्मले आमी खंय रावता, देवा सांगताच रावता. देखून जेजू सांगता, हांव बापा थंय, बाप म्हजे थंय आनी तुमी म्हजे थंय. म्हळ्यार हांगा पुरा एक फॅमिली कोट आमी जालें. आतां बाब तुमी घेतले कुडले आमी जल्मता सर्गार जाल्यार आमी देवाच्या राज्यांत आमी जल्मता वय जाल्यार पुराय देवाची प्रॉपर्टी ती आमकां मेळ्ळ्या. हालेलुया. भुरग्यांक कित्याक म्हळ्यार आमी देवा वरवीं जल्मले, आमी देवाचे पूत. पूण हे मनशांक आनीक समजूंक मस्त टायम लागता जाल्यार ते आज चीत दिवन आयका. कित्याक आमी देवा वरवीं जल्मल्या उपरांत देवाची प्रॉपर्टी आमची. संवसारांत एका बापायन या वयन या बापायन ती प्रॉपर्टी भुरग्यांक दवरल्या जाल्यार वील केला जाल्यार देवान आमकां सरकार जल्मतनच त्याच घडये ती ताची सगळी प्रॉपर्टी. खंयची प्रॉपर्टी? खंय प्रॉपर्टी? पयशे आसपदी पयलें सो सर्गींचें राज, हेर सगळें तुका मेळटलें. हें मागीर पुरो
सगळे बरेपणाचे भंडार आमचे ते देवदूत आणि आमच्या सर्गींची मंडळी सगळे सर्गींचे दळबार आमचे संगत आसा. आमकां असलें सूख असलो संतोष असलें कित्याक म्हळ्यार देवान एफेसकारा बरयल्या पत्रांत अध्याय 1 सांगता की थंयसर कितें सांगता, देवान आमकां सर्गींच्या सौर देयणांनी बरयलें. हालेलुया. केदाळ बरता तो, केदाळ ताका आमी विश्वास करता. केदाळ क्रिस्ताक आमी विश्वास करता. क्रिस्ताक आमी पातयेल्ले गुडले हे सगळे कित्याक रोमाकारा बरयल्या पत्रांत आमकां सांगता, रोमाकारा बरयल्या पत्रांत आमकां सांगता देवाचो आत्मो आमच्या आत्म्या साक्षी की आमी देवाची भुरगीं म्हणून. आमी देवाची भुरगीं जाल्यार ताचे वारिसदार जावन आसा. हालेलुया. आमी ताचे वारिसदार जावन आसा. आमकां हें वारिसदार हें जिवीत देवान आमकां फुकटा दिलां. आमकां पयलो जल्म पृथ्वीचेर जाला, पूण दुसरो जल्म बाप्तिस्म घेतना आमकां विश्वास जाल्यार आमी देवाच्या राज्यांत आसा, सरकार आसा. आमचो वो भितर आसलो आत्मा आज ह्या कुडीक, म्हजें नांव आल्बर्ट डिसोजा, आल्बर्ट म्हणून सांगता जाल्यार ह्या कुडीक न्ही भितर आशिल्ल्या म्हज्या आत्म्याक देखून देव सांगता हांवें तुका तुज्या नांवान उलो केला. म्हज्या कुडीक न्ही, तुका नांवान उलो केला हांवें म्हज्या भितर आशिल्ल्याक, आनी तूं म्हजो जावन आसाय. देव सांगता तूं म्हजो जावन आसाय, हांवें तुजो मोग केला. इसाया प्रवाच्या ग्रंथांत बरयलां तूं म्हजे खातीर मोलादीक. मोलादीक म्हळ्यार कूड न्ही, म्हज्या भितर आसलो आत्मो तो देवाचो पूत तो भितर आसा. भारी एक आज भारी एक चिंची गजल कितें म्हळ्यार मोगाच्या न्हू. देवाचो पूत आमच्या भितर आसा. ताणें जल्म हांगा दिला, पूण आमी आमच्या बापायक मेळोंक दिना. ताका भितर आशिल्ल्या मनशाक भितर आशिल्ल्या आत्म्याक ताच्या बापाय कडेन मेळोंक आमी दिना. कशें? देवाचें उतर सांजवां बरयल्या उगडापणांत सांजवां केल्ल्या उगडापणांत अध्याय 3:20 सांगता दारार उबे रावर हांव दार बोडोवन आसा. आमचो बाप पयसो विसर दार बोडोवन आसा, दाराचेर उबे रावून. तेदाळ भितर आसलो तो पूत ताचो, ताचें नांव कितें भितर आसलें आल्बर्ट म्हणून. आल्बर्ट तो कितें म्हणटा, म्हाका म्हज्या बापा लागीं मेळोंक गुस्साड कळी घालतात आनी बाप थंय भायर दार बोडोवन आसा. दार उगड म्हूण सांगता आमच्या भायल्या संवसाराच्या मुतीक, पूण आमी उगडना. तेदाळ भितर आशिल्लो पूत तो रडटा, म्हाका एक पुडी म्हज्या बापा लागीं मेळोंक, एक पुडी म्हाका मेळोंक जाय, म्हाका कुमो कर. आमच्या ह्या मुतीक आमच्या भायल्या शरिराक भायल्या समजणे सांगता तो, जाल्यार आमी ताका मेळोंक दिना. तो भितरच रडटा आनी तो आत्मो रडटना आमच्या कुडींत पिडा अनवरां कश्ट सुखाना. कित्याक त्या आत्म्याक आमी दुखयता. त्या आत्म्याक दुखयता रात दीस तो ताच्या बापायक मेळोंक आशेता. मोगाचें न्हू, तो आशेता ताच्या बापायक मेळोंक. आनी तो बाप सर्गींच्या दारार बोडोवन आसा, पूण ताका वेलकम करून आमकां उक्तें करून जायना. दार कित्याक जायना? कित्याक म्हळ्यार पयले सुवातेर तो भितर आसा म्हूण आमकां गुर्तूच ना. आमी विसरून गेल्या. भितर आशिल्ल्या ते आमकां विसरून गेल्या, आमकां गुर्तू ना. आमी भायल्या शरिराचे सोबायक आनी पुरा खावच्या जेवच्या संवसारचे वस्तू लाभदोन आसा. आमी दार बंद केलां. आमी आमच्या देवाक दार बंद केलां. तो केदाळा भितर येवन त्या भितर आशिल्ल्या आत्म्याक मेळटा की ते दाळा जावन आसा आमचें साल्वेशन, आमची मुक्ती, आमची सुटका. पूण आमी ताका भितर येवंक दिना. खंयच्यान भितर येवंक दिना? आमच्या पुरा वायट करण्यावरी आमी दार बंद करून दवरलां. खंयचें वायट करता आमी ते सगळे शरिराचे इच्छे प्रमाणे आमी चलता. शरिराचे इच्छे प्रमाणे सगळें वायट आमकां त्या बापाक आनी आमच्या भितर आशिल्ल्या आत्म्याक आमच्या भितर इन्नर मॅन ताका मेळोंक जायना. पूण तो एका वेळार त्या भितर आशिल्ल्या मनशाक बापाचो बाप जर मेळच तुवें उगडलें जाल्यार दार, ताच्या उपरांत तुज्या जिवितांत घडटात अजापां. कित्याक सांपावल कितें सांगता? सांपावल सांगता गलातियेंत बरयल्या पत्र अध्याय 2:20 सांगता. थंयसर 2:20 सांगता की आतां हांव जियेना बगैर क्रिस्त म्हजें तें जियेता. हालेलुया हालेलुया. वय गलातियेंत बरयल्या पत्रांत अध्याय 2:20 क्रिस्त सवय म्हाका कुरसायला. आतां
हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, बगैर क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. रक्तमसान हांव जियेता तें जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच बेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जिवन आसा. देखून आतां हांव जियेता, हांव न्ही, क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. क्रिस्त म्हजे थंय जियेता जाल्यार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता जाल्यार मागीर कितें सगळें जाय आमकां. मोगाच्यान एक भयंकर आमी समजून घेया, आमी भायल्या वस्तूंक ध्यान दिवचें सोडया. आमच्या भितर आसल्या आत्म्याक पळया, ताणें दुखूंक ताणें केदींच ताणें एकसपूर्ण अनुभव करून वचो. ताका तर ताच्या बापाय लागीं जेजू क्रिस्ता लागीं मेळोवंक ताका अवकाश दिलो जाल्यार ताच्या उपरांत बाप पूत आनी आमी आमचो भितर आसलो इनर मॅन तो एक जातात. आनी ताचे उपरांत एक जाल्या उपरांत आमी मागचें आसा पळय भायर तेणें येणें देवा एक पुटी म्हज्या मागण्याक, एक पुटी म्हाज्या पुता बरें कर, एक पुटी म्हज्या दुयेक शीट दी इस्कॉलांत, एक पुटी म्हज्या बापायक गूण कर, देवा म्हाका म्हज्या मागण्याक 24 वरां रडटा. गरज ना. तुजे भितर आसल्या त्या देवाक पळय, भितर आसल्या जेजू क्रिस्ताक पळय. तुवें वयर पळोवची गरज ना, तूं भितर आसल्याक पळय. तूं तुज्या मोतींत नियाळ कर, म्हजो जेजू म्हज्या भितर आसा, म्हाका रसलो देव म्हज्या भितर आसा, तो म्हाका उखल भोंवता, तो म्हजो रक्षण करता म्हूण केदाळा तूं चिंताय आनी त्या दाळा तुज्या जिवितांत अजापांक घडटात घेना पळय. कित्याक भितर आसलो तो भायर आसल्याचे व्हडलो, तो महान, तो शक्तिशाली, तोच तो आदी आसलो आतां आसा सदां काळ. तो भितर आसत जाल्यार ताच्या उपरांत तुका तो उखल भोंवता. हें शरीर मगाचेर हें शरीर भाड्याक घेतलां देवान. ह्या भाड्याक घेतल्या वस्तूक तो एक दीस सोडटा, पूण ह्या शरिरान ताणें एक आत्मो दवरला, तो ताचो पूत भितरलो मनीस. ताका पोसच्या पासत आनी देवाक आनी तूं येवन रावच्या पासत हें शरीर देवान आमकां पुकाटा दिलां. पूण आमी चिंता हें शरीर म्हजें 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 म्हूण तूं चिंताय देखून तूं ताका सुरंगार देखून तुज्या जिवितांत पिडा सुकली ना, अनवारां सुकली नात, कश्ट सुकले नात, पुरा तरेचे हर एक तरेचे वायट येता. केदाळा हें शरीर देवाचें म्हूण तुज्या मोतींत येता, त्या दिसतान तुका सुटका मेळटा आनी तूं जैतेवन जाता खंय गेल्यार. कित्याक म्हळ्यार भितरलो तुका जैतेवन करता. भितरलो तो महान, तो शक्तिशाली आनी तो तुका वाड दाखयता. त्या खातीरच भितर आसलो तर घट्ट आसा जाल्यार भायल्या कुडीक ह्या हाका तुवें मायंड दिवची गरज ना. कित्याक पिडा खंयचीय आसली जाल्यार कसलेंय आसल्यार भितर आसलो तें फेस करता आनी भितरल्याक तुवें घट्ट केला देखून तो परमनंट घट्ट आसता. हालेलुया. आज ह्या आमच्या आत्म्याक ताच्या बापायक मेळोवंक तूं सोडिनाय, सर्गीच्या बापाक तो मेळोवंक आशेता. घडये घडये रडटा तो, घडये घडये रडटा. आज मोगाच्या भावानो हें उतर जाणा जाया, त्या देवाक वेलकम करा, तो भितर येवन दी. भायले संगतीचें आमी दार बंद करया, भायले संगतीचें दार बंद करया. आमचे शरिराचें आमी धांपून दवरलें दार आहा पळय काळजान तें आमी उक्तें करया देवाक आनी भायले संगतीचें बंद करया. राग, मोसोर, स्वार्थ, हगे, जिद्द, नाका जाल्लें संवसाराचें आमची आशा सुकली ना. विविध तरांनी आमी मतीन चिंतून आसता. तूं तें चिन्ना सोड, जेजू क्रिस्ताचें चिन्ना चिंत, जेजू म्हजे भितर आसा म्हूण चिंत. तो भायलें चिंतचें सोड, आज भितर म्हज्या जेजू आसा म्हूण चिंत. 24 वरां चिंत ताचे विशयांत आनी अन्य भाशे उलोवंक शीक आनी त्या दाळा तुज्या भितर आसलो तो मजबूत जाता, घट्ट जाता आनी तो जावन आसा तें जावन आसा तुज्या जिवितांत तुवें जैत जोडचें आनी ताचो मोग करता देव आनी तोच वता सर्गाक. हें शरीर सोपेटाच्या कोणा वयता आनी 2-3 दिसांनी किडे पडटा ताका. हाचे विशयान चिंत वचचें नाका. आमच्या भितरल्या विशयान चिंत ताका आमी पोसिजे, ताका आमी पोसिजे. तो बापाक आशेता, 24 वरां आशेता, तो हरये आशेता. बापाचो मोग कितलो ताका दिताय, तूं शक्तिशाली, तुजे कुडी शक्तिशाली जाता. तूं कितलो बापाक आशेता तितलें तूं ताका खावंक दिताय आनी ताचें खाण कळलें, बापाचें खाण कळलें. वय देवाचें उतर, देवाचें उतर, देवाचो मोग ताचें तें देवन येता. त्या दाळा तो बलशाली जाता आनी ताच्या उपरांत तुज्या जिवितांत अजापांगडो सुरू जातात. तूं भायर पळय नाका, भायल्या संवसारांत कांय ना, भायल्या संवसारांत कांय ना. देव जेजू खुद्द सांगता आतां संवसाराचो अधिपाती येवंक जालो, ताका मनशापतीचेर अधिकार ना म्हणून. म्हळ्यार अधिपाती तो संवसाराचो तो अधिपाती जावंक पुरो, पूण मनशापताचेर अधिकार ना. तूं मनशापती तो खंय जियेता,
तो खंय आसा? तो तुजे थंय आसा. देखून ताका तो तुजे थंय आसतना तूं ताका खंयचेर तुज्या खंयचे संगतीचेर तुका अधिकार ना. कित्याक ताका तुवें कोणा जेजू वेलकम केलाय ताचेर अधिकार ताका ना. देखून तो तुजे भितर आसा आनी तूं जावन आसाय आशिर्वादीत जाल्लो. देखून मोगाचें न्हू हें उतर आज आमी जाणा जाया. कित्याक आमच्या देवा भायल्यान न्ही आमी भितर सोदया. भितर रावता तो. तुमी जावन आसा देवाची मंदिरां. देवाचो आत्मो तुमचे भितर निवास करता, भायर न्ही. देवाचो आत्मो तुमचे भितर निवास करता. तूं आमचे भितर आसा देखून आमी आमच्या भितर आमच्या मुतीन आमच्या भितर आसलेल्या देवान नियाळ करया. वय दावीद राय सांगता म्हाका एकच पडून गेला देवाच्या मंदिरान निवास करची, ताका ध्यान करचें, ताची सोबाय पळोवचें आनी ताचें दर्शन पळोवचें आशेत हांव. वय किर्तन सांगता तो. वय अध्याय किर्तन 27 सांगता. देखून मोगाचें न्हू आज हें उतर तुमी आयकलें आनी तुमकां समजलें जावं करो. कित्याक हाच्या उपरांत जेजू क्रिस्त आमी सोदचें भायर सोदचें न्ही. थंय हांगा खंय ना, तुजे संगतांत आसा, तुजे भितर आसा. तो देव तुका आशिर्वादान बरोवन दी. तो तुजे संकट कश्ट कितें आसा प्रॉब्लेम सॉल्व करून दी. आज तुका जाणवान तो बरोवन दी. जेजूच्या नांवांत हें हांव मागणें मागता. आमेन आमेन.